बरो म्हणटा चड आनी चड आमच्या रॉबर्टाक जायतीं वर्सां आमी सॅक्रिफायस करतले. देवान ताचेर उरपाक बेसावप हेच कोणाची सांगनासतना तेणें केलें. हे पासत देवाक आर्गां दिता आनी ताकाय बरें यश मागता. ताकाय सावत बोलाची देवान ताका दिवची आनी तेची फॅमिलीकूय बरे भाशेन तांकांय वयर काडून ताकाय करपाक दिवचें म्हूण हें हांव रॉबर्टा वरवीं आर्गां आनी दिनवास देव बरें करूंक दिता. हांव मांद्रे गांवचो सरपंच रॉबर्ट फेर्नांडीस. आयज हांव आशव्या वाठारांत आसा. वॉर्ड नंबर 8 ही जावन आसा म्हाजी एरिया. आनी ह्या वाठारांत एक जायत्या वर्सांचें एक काम पेंडींग उरलेलें. ते जायते लोक फुडें सरले पूण तांचेशी तें जावंक ना. आनी हांवें रुजा सायबिणी फुडें घालून हांवें 2-3 मनशांक कन्विन्स करून आनी तांच्या आदारान हें आयज आमी काम कंप्लीट केलां. हिंगा 500 भितर फॅमिलीज रावता आनी तांकां जायतो त्रास जातालो. ती ना म्हटल्यार चिखलांतल्यान येतालीं वयतालीं आनी खूब त्रास जातालो. आयज देवाच्या नांवान तांचें सगळें बरें जालां. आनी सांगपाचें म्हणल्यार हांव जेन्ना मेंबर रावलो तेन्ना तांणी म्हाका सांगनासलें की आमची वाट कर म्हणून. बट हांवेनूच म्हटलें हांव येयलो तुमची वाट करतलो. तेन्ना ती हांसपाक लागली. पळय तूं रावलाय तो राव म्हणपाक लागली. हे वाटेचेर तशें जावचें ना. जायतीं वर्सां कोणाचेर जावंक ना. व्हडले व्हडले पुलीस येवन गेले आनी तूं आनी तें उलयनाका. पण आयज हांव देवाक आर्गां दिता. हें म्हाज्या हातीन काम म्हाका घडलें हें करपाक म्हणून. देव बरें. पयले सुवातेर हांव धन्य देवाक आर्गां दिता रुजा सायबिणीच्या नांवान. हे सगळ्या आमची फुटपाथ आमची जाली म्हणून आमचो रॉबर्ट सरपंचा उद्देशीन जायतीं वर्सां आमी आशेताल्यो हे केन्ना आमची वाट जातली काय म्हणून. पूण आयज आमच्या ह्या रॉबर्ट सरपंचान आमचें सपन पूर्ण केलें म्हणून हांव ताका दिनवासता आनी धन्य देवाक आर्गां दिता. तशेंच हांव खेरीत भाशेन आर्गां दितो लागलो आनी दिनवासतो लागलो. हे आमच्या भावांनी हांगर आमकां वाट दिली तेंच्यांनी. पयले सुवातेर जावन आसा आमचो नेवीस डिसोजा, क्लिफर्ड डिसोजा, तसोच आमचो रॉबर्ट फेर्नांडीस. तांच्यांनी आपणाच्या वाटेंतल्यान इल्ली सुवात सॅक्रिफायस करून आमकां इल्ली वाट दिली ही फुटपाथ करूंक. तांकां हांव दिनवासता आनी तांचेर आनी तांच्या फॅमिलीचेर आशिर्वाद मागता. तसोच आमी ही हांगासर वाट हांगासर उजार करतले सगल्यांक आमकां बरी सावत भलायकी जावची म्हणून मागता. आनी आमच्या रॉबर्ट सरपंचाचें अशेंच फुडें बरीं बरीं कामां जावची आनी असोच ताका येस मेळचो आनी आमी ताच्या फाटल्यान अशें सदांच आसा. देव बरें करूं.